आज ह्या प्रोटेस्टाक जे आमचे जेनझी प्रोटेस्ट आयज केल्लो एज अ गोंयकार आनी एज अ यूथ आयज तेंको दिवपा खातीर आमी पार्टी आमी तशेंच सगळे जाण हांगासर आयिल्ले आसा. आयज सॅल्यूट करता ह्या सगळे स्टुडंटाक. आयज खरी आझादी कशी दिसता. गोंयांत जी कितली वर्सां पयलीं आझादी मेळिल्ली तिच्या फाटल्यान ही आझादी अशें दिसून येता आनी ही आझादी ही जातलीच. आझादी जाता आसतना आज यूथ भायर सरला. केसी ह्यो जातल्योच. आमचे खूब केसी आसा, खूब कितें आसा, बट भिनासतना जे स्टुडंट्स आनी थँकफूल तेंच्या पॅरंट्सांक जी तेंच्यांनी पॅरंट्सांनी आयज तांकां अलाव केली आज हांगा येवपाक. सो हेड्स ऑफ टू यू पॅरंट्स की तुमचो जर भुरग्यां वांगडा असोच साथ आसात जाल्यार आमची जे गोंय जे इंडिया आसा ते बदलुपाक टायम लागचो ना. आनी दीस इज द रायट टायम. दीस इज द रायट टायम. जो गोंय बदलतलो जाल्यार आयज हे युवक भायर सरून गोंय बदलपाक आयज युवकाच्या हातीन आसा. आनी जरूर हो गोंय बदलतलो, पुरी इंडिया बदलतली. आय एप्रिशिएट आनी हांव मागता सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आनी नरेंद्र मोदी कडेन जो आयज भेरो आंधळो आनी कुड्डो जाला ताजे कडेन मागता ताणीन तो धर्मेंद्र जो एज्युकेशन मिनिस्टर आहा ताजो इस्तिफा घेवपाक जाय. आनी दिना जाल्यार कित्याक दिना, तुजें कितें आसा काय कितें काळें तेजे कडेन त्या खातीर दिना हें आयज पळोवन येता. सो हांव चड उलयना. थँक्स टू ऑल द पॅरंट्स अँड द चिल्ड्रन्स जे आज हांगा आयले आनी सपोर्ट करपा खातीर. तशेंच येता त्या संडे लोहिया मैदानार हो सेम प्रोटेस्ट कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट जातलो. तशें गोंयकारांक उलो मारता आयज ज्या गोंया गव्हर्मेंटाक ह्या सरकाराक जो मेरेन तेंचे कान भरना तो मेरेन तांकां कळना. त्या खातीर आयज गव्हर्मेंटाक इतली शिटकावणी यूथ भायर सरल्यात आनी पुरे गोंयकारांक उलो मारतात. येता त्या संडे प्रोटेस्टाक तुमी सगळे जाण हाजीर रावन गोंयकारपण राखपाक. देव बरें करूं.